शिकवण आयज पात्रांवाच्या कॉलेजीक असिस्टंट प्रोफेसर आसा मायक्रोबायोलॉजी. हांव तुमकांय सांगता, प्रत्येक आवय बापायक सांगता, 2 मिनटां घेता तुमची उलयता तें उलोवपाचें कोणाचें उदार येता. भुरग्यांक शिकया, स्पेशली चलयां पात्रांवाचो विचार आसलो. चली आसा पळय तिका डॉक्टर करता, डेंटिस्ट करा. कित्याक ना ना चेडवांचे खूब त्रास आसता. डेंटिस्टाक कितें सकाळची 7 ती सांजची 7 एमर्जन्सी आसना. कितें बायलां प्रेग्नेंट जाता, भुरगीं जाता जाल्यार तांचें पूण हाटाचो दवरना, बांदवनाक वयचोच पडटा. तो बेस्ट शिकया, पूण कशें विचार करून घेवया. भुरग्यांचेर प्रेशर घालूं नाका. म्हाज्या व्हडल्या भावाची 2 दोतोर, भयणीचे 1 दोतोर. म्हाका सांगतालो सदां, तुज्या चेडवांक तेंच्या कॉम्पिटिशनाक दोतोर करपाक सोदनाका, तेंकां जाय तशें. आयज तुमकांय सांगता, ही म्हाजी उतरां न्ही. पात्रांव आमकां सांडून गेलो, पूण हांवें आतांच पडला साहित्य दिवन गेलो, अशें दिवन गेलो, अशें शिक्षण दिवन गेलो. आयज पात्रांवाचो आदर्श, पात्रांवाची लिगसी हांव संजीव नायक रितेश नायकान व्हरप ना. प्रत्येक भांडाऱ्यान जो आमच्या समाजान जल्माक येयला तेणे पात्रांवाचो आदर्श जर आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. जो पात्रांव एका शेतकाराच्या घरांत जल्माक येवन तेजी आवय वेंडर आसली पडटा, सदांच विमानान सांगतालो आपली आवय फोंड्या बाजारांत विकताली. पात्रांवाच्या फाटल्यान कोणाचो बॅकग्रावंड आयलो तो विश्वजीत राणे न्ही, तो राण्याचो पुत्र म्हणून आयज करयता. तो शेतकाराचो पुत्र जे एका बारीकशा घरांत जल्माक येवन तेणे गोंयचो मुख्यमंत्री जालो, तो खासदार जालो, तो PS पॉलिसीचो चेअरमॅन जालो. आयज तेणे एज्युकेशन फक्त पोंडा सिटी जे धाकटुलो टावन आसलो, आयज तेजे कडेन एक शहर म्हणून लोक पळयता. जितलो विजनरी मनीस आमच्या समाजात जल्मला म्हणून हांव गर्वान म्हणटा. आनी आमी सगळ्यांनी म्हणूंक जाय की आमचो पात्रांव आमचे मजेकार फिजिकली ना, पूण तो आमच्या आदर्शान आसा, आमच्या विचारान आसा. आनी तेचे विचार घेवन हांव सगळ्या कडेन मागता, तुमचो तालुका तो सामको आवडतो तालुका आसलो. सदांच धार बोंडेराचेर तो उलयतालो. तेका दिसतालें की पोंडा ही 3rd डिस्ट्रिक्ट जावची. आनी आयजूय आमकां दिसता की पोंडा ही 3rd डिस्ट्रिक्टाचें कॅपिटल जावचें. कित्याक तेणें तें प्लॅनिंग करून तें हॉस्पिटल बांदलें, कॉम्प्लेक्स बांदलें. हो विजनरी मनीस फाल्यां जर थंयसर 3rd डिस्ट्रिक्ट तरी गव्हर्मेंटाक एक रुपया म्हणपाची गरज ना. एवरीथींग इज इन प्लेस. आनी तेजो लागचो तेणें धार बांदोड्यो जाताना तेका दिसतालें की धार बांदोड्याच्या लोकांक पयस वयचें पडटा, तेन्ना तो आपल्याच्या कोण्याक तो लागीं वयतालो. तुमी तेका चड लागीं आसले. हांगाच्या लोकांक तो प्रत्येक खंडेबंदर भाऊ जाल्यार तो इतलो लागीं आसलो की हांव सदांच करतालो, अरे खड्ड्यान बसतालो, फुडें पयलो आपूण तेका आपल्या कुशीक बसयतालो. ही तेजी माया. वडगांव वच, पोंडा वच, पेडण्या वच, काणकोण वच, रवी नायक थंय उबा रावता, थंय लायट घालताली. आयज हांवें लिडर खूब पळयले. आयज लोक विसरले डॉक्टर विली कोण आसलो, आनी कोण आसलो, पण रवी नायक तो सदांच आसतलो आनी आमच्या सगळ्या भंडाऱ्याच्या काळजांनी लागतलो. हांव सॉरी भुरग्यांक तुमकां हांव एप्रिशिएट चड करूंक पावलो ना, पूण हें म्हाजें उपकार, हें म्हाजें न्ही. उगडास करा, तुमी स्टुडंट्स, तुमी फाल्यां विचार करा. तुमच्या भितरले एक कोण तरी PS कॉलेजीन शिकयतले, तुमच्या भितरले एक भुरगे रवी नायक जातले, तुमच्या भितरले एक भुरगे सरपंच, आमदार, मिनिस्टर जातले. हो विचार करा. तेणें केन्ना जात कात भेदभाव केन्नाच म्हणूंक ना. तेणें केन्नाच म्हणूंक ना की चले भुरगे हें करपाना. तो सदांच सांगतालो चली भुरगीं पयलीं करप. महिलांचो तर मेळावो केला आनी सगळ्यांत व्हडलो मेळावो केला. 34,000 महिलांक एकठांय करपी रवी नायक. गोंयांत तर कितें जर केलां आनी तेजो आठवण जर उरता जाल्यार ते रवी नायकान कितें केलां तेजी आठवण उरता. आनी आमी सगळ्यांनी गर्वान चिंतुया, आमी स्वाभिमानान म्हणुया, रवी नायक अमर रहे. थँक्यू.